पावसाळ्यात लोकसेवे खातीर एक व्हड उपक्रम म्हणून दत्ताराज देसाई हांच्या फुडारपणाखाला कुडचडे तरणाट्यांनी एकठांय येवन कुडचडे फ्रंट स्थापन केला। उटंगराचो पावस आनी हुंवाराच्या वेळार लोकांक तोंड दिवपी आपतकालीन परिस्थितीक बेगोबेग प्रतिसाद दिवपाक यंत्रणेक सातत्यान अपेस आयिल्ल्यान हो उपक्रम तांणी सुरू केला। खंय पयर आमगेले आमचो एक तो आपा म्हणून आमचो फ्रेंड सारको बरो फ्रेंड तो एक्सपायर जालो। सो हांव तेगे घरा कडेन म्हणून वतालो। घरा कडेन गेल्यार थंय सगळे सिवरेज लायन खणून दवरला, सगळे मॅस जाला। सो हो लास्ट पावसा हांवें चिंतलेलो, हो विचार म्हागे तकले आयिल्लो कितें की बाबा आमगे फायर सर्वीस जी आसा तेंगेले समज एकूच एट अ टायम पावसा समज तांकां 4 कॉल आयले, सायमल्टेनियसली चारय कडेन ते अटेंड करपाक पावना। सो तेका लागून आमी एक स्टँड बाय आमगेली रेस्क्यू टीम आनी डिझास्टर मॅनेजमेंट म्हणून आमी हो एक ग्रुप केला। हो म्हजो एकल्यालो कॉन्सेप्ट न्ही, हातूंत भितर प्रत्येक मनीस जे हांगा ना ते पसून मनीस कोणाले समज शेजारा फाल्यां कोणाल्या घराचेर झाड पडले ना जाल्यार कितेंय समज डिझास्टर जालो जाल्यार आमी 25 तारखे आमगेले हेल्पलायन नंबर डिक्लेअर करतले, आमगेले 20-25 भुरग्यांक नंबर दितले। सो कितेंय जर जालें कॅज्युलिटी ना कितेंय जालें जाल्यार आमकां फक्त कॉल करपाचो, आमी इमिडिएटली थंय पावतले ज्या कडेन फायर ब्रिगेड पावपाक शकना। आनी हितून आमचे बरोबर आमगेल्यो गाडयो आसतल्यो, गाडी पळयता तुमी, ह्यो गाडयो आमी अशे तरेन डिझायन केल्या त्यो खंय वचपाक शकता, म्हणल्यार इट इज एज गुड एज फायर ब्रिगेड, ताच्याकय बरी पसून म्हणल्यार तुमी। सो आमी खंय वचून कोणाकय रेस्क्यू करपाक शकता। आणि तुम्ही फायर ब्रिगेडी बीन कितें करतले? हय, आमी सोमारा फायर ब्रिगेडीक मेमोरेंडम दितले की अपील हे दितले आमकां, आमी तांकां ऑफर लेटर। सो फाल्यां जर समज तांकां कॉल आयले आनी मल्टिपल कॉल सायमल्टेनियसली आयले जाल्यार तेंच्यांनी समज आमकां इंटिमेट केले, आमी थंय वचून हेल्प करतली। कित्याक आमी आमचे ताकान जें कितें जाता, हांवें झाड कापपा चेनीचें मशीन, मागीर लायफ जॅकेटां, फायर एक्सटिंग्विशर, मागीर बाकीचे बारीक बारीक कितें सामान आसा तें घेवन दवरल्या। प्लस आमच्या ऑन बोर्ड आमचे बरोबर सीफेरर आसा। सीफेरर म्हणल्यार जे बोटलेर भाव आसा ते आमचे बरोबर आसा। तांकां स्पेशली एड कित्याक केल्या, जे बोटलेर भाव आसा ते स्पेशल फायर फायटिंग कोर्स करता। सो तांकां हाव टू टॅकल दॅट सिच्युएशन तांकां आयडिया आसा, ताका लागून आमी आमचे बोटलेर भाव आसा तांकां घेतला। त्याच बरोबर आमचो रॉकी जो आमचो स्नेक कॅचर, म्हळ्यार जिवाणी बिवाणी कितें आयली, समज पावस पडलो कोणाच्या घरान कितें जिवार गेली जाल्यार कितेंय जर रेस्क्यू करपा जाय जाल्यार रॉकी आमचे बरोबर आसता। तसोच आमचे बरोबर फूल टायम आमचो इलेक्ट्रिशियन आसतलो, फूल टायम कोणाकय जर नळाचें कितें आसा प्लंबर आसतलो, आमचे थोडे डॉक्टर फ्रेंड आसा तांच्यांनी आमकां हेल्प करता म्हणून सांगला। सो आमचे भशेन कितें जाता आमच्यान तें आमी डिलिव्हर करतले ह्या पावसा। आनी हो जो ग्रुप आसा हो ग्रुप वील बी इनएक्टिव्ह ओन्ली फॉर रेन्स, म्हळ्यार मॉन्सून जेन्ना म्हळ्यार काबार जाता, एक फावटी मॉन्सून विड्रॉ जालो आमचो ग्रुप परत इनएक्टिव्ह जातलो। फुडल्या पावसा समज गरज पडली आमी परत फिल्डार येतले। फाटलो पावस जो आमी पळयलो तो हांगा सगळो डिझास्टर आसलेलो, आनी आतां जे कंडिशन आसा कुडचड्या वयले जवळ जवळ तुमी गिमान पळयला हांगा सगळं पाडो पडले कडेन आसा। सो हो जो पावस आसा आयएमडीन जशी इश्यू केल्या ज्यो कितें येवपाचें आसा म्हणटा वादळ हेका टॅकल करपाक हे फायर फोर्सा कडेन तितलो आनी म्युनिसिपालिटी कडेन तितलो इक्विपमेंट, तितलो पावर, तितलो मॅन पावर कमी पडटलो अशें आमकां पयलीं पासून दिसलो, कित्याक आमी पयलीं पासून हेका तयार रावपाक जाय। तेका लागून हो जो आसा कुडचड्याम फ्रंट म्हणून हो दत्तराजान एक बरो इनिशिएटीव घेतला मुखार सरून, की कितेंय जालें समज हांगा कुडचड्यार जालें समज आमी मुखार हो जो ग्रुप आसतलो हो तुमच्या हेल्पाक आसतलो। अशी गांवांनी बीन हें करतले तुमी? पळय जंय पळय आमची रीच आसा, जंय पळय पावपाक शकता थंय आमी मॅक्झिमम ट्राय करतले। कुडचड्यार तर सगळे अवेलेबल आसतले, तुमी केन्नाय कॉल करूं शकता, केन्नाय सांगूं शकता, सगळे कुडचडे बरो अवेलेबल आसतले। पूण बाकीच्या जाग्याचेर सुद्दां खंय पळय पावपाक शकता तितले आमी ट्राय करतले। आमी इतल्या वर्सां आमी चुयत येयलो हाय कुडचड्यार कितें जातलें, ज्या टायमार कुडचड्यार जे बांदताले आनी आतां बांदले आनी गेल्या त्या वर्सा चलत जाल्यार ह्या जाग्यार एक गाडी पासून येतली जाल्यार आख्खें उदक इतलें बुडटा। ही परिस्थिती कुडचड्याकारांची। आनी काल पयर एक दीस मातशें बारीकसो पावस येयलो, मातशें फकत स्टार्टींग एकूच 2 वरां पावस झडलो, बट तिळामोळ पंचायती कडेन घरां भितर ड्रेनेजीचे प्रॉब्लम जावन घरां भितर आख्खें उदक ह्या जाग्यार कंप्लिटली हो सरकार फेल जाल्लो आसा। आनी हे इनिशिएटीव घेतला आमच्या दत्तराज बाबान, कित्याक ह्या लोकांचे जायते प्रॉब्लम जातले। हे इतली वर्सां जायत येयल्ली आसा, कोणान कानार ना मनार घेयल्ले ना। गेल्या त्या फावटी आमच्या घरा कडेन एक झाड पडलें व्हडलें, आमी फायर ब्रिगेडीक फोन केला मातशें झाड कापपा यो, कित्याक इथं घराच्या सायडीन पडल्या सामके गॅलरीचे पडल्या। फायर ब्रिगेड येयल्या दुसऱ्या दिसाक, हांव तेमचें मिस्टेक म्हणना, कित्याक तेमी फोर्स उणो आसा त्या कारणाक लागून एक बरो विचार म्हणटा तो दत्तराज बाबान घेतला, तेच्या सांगात आमी आसात। आनी आमकां गरज आसलेली आनी हे कोणाय आमचे दिसता आमदाराक मातशें पूण ज्ञान ना म्हणून म्हणून ना, हे लोकांचे मातशें पावसाच्या टायमार ते जर लोकांक पावपाक जाय उलयता जाय तो आमचो आहा तो आमदार, बट कितें तर करपाचें आसा ना आमचें आसा सगळें आसा कितें आसा
लोकांच्या घरा परूच 2 वरां पावस पडलो. लोकांच्या घरात धपरेभर उदक पावले, किचना पावले, फ्रीज बुडल्यो आणि पळय पावसा पळय हिंगा हो 4 रस्त्यार पासून ड्रेनेजचे प्रॉब्लेम. हे खरेंच खंय तरी हो सामको फेल जालो आसा कुडचड्याक. पण लो दिसता हे कुडचड्या पावसाच्या टायमार भोंवपाक लोकांच्या घरांनी गांवांनी ड्रेनेजचे प्रॉब्लेम जाताना, झाडां पडटाना, एक गोंयकाराक बरें शिस्त करेन पावस पडटाना आपूण सुसेगाद रावतलो गांवांत. कावन्सिलर आसता, पंचायत आसता, कम्प्लिटली फेल. आनी आमकां बरें घेतला एक इनिशिएटीव आमच्या दत्तराज बाबान. खरेंच हांव वालोर आनी ताच्या सांगाता आमी दर एका कुडचडकार आसा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर.